आज आमच्या बरोबर हांव सिद्धेश श्रीपाद नाईक, अध्यक्ष उत्तर गोवा जिल्हा पंचायत, आमचे उपाध्यक्ष दीक्षा कानोळकर, तसेच आमचे सिनियर मेंबर शंकर चोडणकर, संदीप बांदोडकर, जयरेश मगूस पंचायत मेंबर आसात, निहारिका मांद्रेकर, मनीषा नाईक, दत्तप्रसाद दाबोळकर, अंजली नाईक आणि बाकी सगळे मेंबर्स. आज प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें कारण इतलेंच की कांय दिसां पयलीं भारतीय जनता पक्षाच्या कोर कमिटीन आनी बाकी सगळ्या लिडरांनी जे डिस्कशन चालू आशिल्लें की जिल्हा पंचायत आनी बाकी सगळे जे लोकल बॉडीज जे आसा, लोकल सेल्फ गव्हर्मेंट जे आसा, तांचे जे अध्यक्ष उपाध्यक्ष आसात तांणी रेजिग्नेशन दिवपाचें आनी थंय नवीन अध्यक्ष येतले, अध्यक्ष आनी उपाध्यक्ष येतले. आनी त्याच धर्तेचेर आज उत्तर गोवा जिल्हा पंचायत अध्यक्ष म्हणून हांव म्हजो राजिनामो आज दिता. आनी ताकाच लागून फाटली जी 2-2.5 वर्सांचो काळ हांव अध्यक्ष म्हणून हांवें बसयल्लो आसा, ताका लागून सगळ्यान पयलीं पक्षाचे, भारतीय जनता पक्षाचे खूब खूब आभार मानता, कारण तांणी म्हजेर हो विश्वास दाखयलो. म्हजे सगळे जिल्हा पंचायत सदस्य, आमचे जिल्हा पंचायतीचे CEO, अकाउंट्स ऑफिसर, सगळे असिस्टंट इंजिनियर, एक्झिक्युटीव इंजिनियर, आमचे सगळे ज्युनियर इंजिनियर्स आनी म्हजो फूल जिल्हा पंचायतीचो स्टाफ, हांचे सगळ्यांचे मनांतल्यान आभार मानता. तांणी म्हाका पूर्ण सहयोग दिलो, पूर्ण पाठिंबो दिलो, जेणे करून आमी जिल्हा पंचायतीची जी कामां आसा ती बऱ्या तरेन फुडें व्हरपाक शकले. आज आमी जिल्हा पंचायत म्हणून फाटलीं 2-2.5 वर्सां उत्तर गोंयांत खूब काम केलें. प्रत्येक मतदारसंघांनी खुबशीं कामां जालीं. आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, तशेंच आमचे माननीय पंचायत मंत्री माविन गुदिन्हो हांच्या सहकार्यान खुबशीं कामां ह्या जिल्हा पंचायती मार्फत जो आमकां फंड मेळटा त्या माध्यमांतल्यान प्रत्येक जिल्हा पंचायत मतदारसंघान कामां जालीं आनी ती विविध क्षेत्रांत जालीं. तातूंत CCTV कॅमेराज आसात, सावंड सिस्टम आसात, प्रोवायडींग प्लास्टीक चेअर्स जे NGOs आसात किंवा अन्य संस्था आसात, मागीर प्रोजेक्टर आसात, जनरेटर्स आसात, आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर वायज जे आमी कामां केल्या प्रत्येक मतदारसंघांनी. आमचो एक हें आशिल्लो की आमी पयलीं म्हणटाले की फक्त ड्रेनेज आनी गटरां बांदता, तें आमी खंय तरी कमी केल्लें आसा आनी करूच ना. आमी ह्या फावटी कशें आसा, जिल्हा पंचायतीन जाता तितली गटर्स किंवा ड्रेनेज जे आसा ते कमी हें करपाचें एक हें केलां आनी तेज्या फुडें वचून जे समाजा खातीर एक बरो प्रोजेक्ट आमी करपाक शकता, जो ताज्या फायद्याचो आसा समाजाच्या, अशे प्रोजेक्ट्स आमी घेतिल्ले आसात. तातूंत गणेश विसर्जन शेड आसात, कम्युनिटी शेड्स आसात, किंवा सिनियर सिटिजन्साक लागून बऱ्यो शेड्स किंवा बरें एक इन्फ्रास्ट्रक्चर थंय, ते सांजचे इवनिंग वॉक घेवप किंवा तेज्या नंतर तांकां पेपर वाचपाक अशें बरोसो जागो तांकां सिनियर सिटिजन्साक लागून प्रोवायड करप. अशा प्रकारचे जे हें आसा, कामां जीं आसा ती जिल्हा पंचायतीच्या माध्यमांतल्यान आमी घेतल्या. आज आमी जिल्हा पंचायत म्हणून फाटली 2.5 वर्सान जवळ जवळ एक 30 कोटीची कामां आमी 25 मतदारसंघांनी केल्लीं आसा फाटल्या 2 वर्सांत. आनी जवळ जवळ आमकां जो SC/ST फंड मेळटा त्या हातूंतल्यान जवळ जवळ 3,57,00,000ची कामां जीं आसा ती सगळ्या ज्या जाग्यार ST पॉप्युलेशन आसा त्या जाग्यार आमी केल्लीं आसा. तशेंच 1.5 कोटीची जवळ जवळ SC फंडांतल्यान कामां जे प्रत्येक मतदारसंघांनी ज्या जाग्यार SC कम्युनिटी आसा थंय केल्लीं आसा. 2022-23 जवळ जवळ 1.78 crores जे आसा, 1,78,00,000, आनी 23-24 5,26,00,000 अशा एमावंटाचे जे पर्चेसीस आसा, सप्लाय आयटम्स जे आसात, तातूंत CCTV आसात, चेअर्स आसात, सावंड सिस्टम आसात, प्रोजेक्टर आसात, फोटोकॉपियर मशीन, म्युजिकल इन्स्ट्रुमेंट्स, स्पोर्ट्स मटेरियल, इन्वर्टर, ब्लूटूथ स्पिकर्स, अशे खुबशा स्कुलांक आसात किंवा अन्य ऑर्गनायजेशनांक आमी प्रोवायड केल्ले आसात.
तशेंच जे आमी फायनान्स कमिशनाचो आमकां जो फंड येता तातूंत सॅनिटेशन आनी ड्रिंकींग वॉटर हाच्या खातीर सुद्दां एक ताजो पार्ट हें आसता युटिलायज आसता. त्या हेतूंतल्यान सगळ्या स्कुलांक आरो वॉटर फिल्टर आसत किंवा जे हायस्कूल आसत हायस्कूल हायर सेकंडरी हांकां सॅनिटरी पॅड्स वेंडींग मशीन आनी इन्सिनरेटर ह्या सगळ्या स्कुलांनी आमी पावयल्लो आसा. नॉर्थ गोवा जिल्हा पंचायत आमी एक हें केल्लो की आमी गो ग्रीन पावर जो आसा न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जी ही खंय तरी आमी फुडें हें करतले प्रमोट करतले. तेज्या माध्यमांतल्यान आमी प्रत्येक मतदारसंघांत ज्या ज्या जाग्यार सर्वीस लायन पावूना स्ट्रीट लायट ना अशा जाग्यार सोलर स्ट्रीट लायट लावपाचो एक प्रोजेक्ट घेतिल्लो आसा. प्रत्येक मतदारसंघांनी आमी तो थंय हें केल्लो आसा प्रमोट केल्लो आसा. म्हज्या मतदारसंघांत स्पेशली हांवें एक पायलट प्रोजेक्ट केल्लो दिवार म्हणून आयलंड आसा. त्या आयलंडाचेर तें फूल आयलंड जें आसा त्या 2 पंचायती आसा. ह्या दोनूय पंचायतींनी फूल पंचायती दोनूय पंचायती ज्यो आसा त्यो सोलर CCTV कॅमेरान आमी कवर केल्ल्यो आसा जेणे करून त्या आयलंडाक खुबसो फायदो जाल्लो आसा. थंयच्यो ज्यो चोरीच्यो केसीस आसा त्यो बंद जाल्ल्यो आसा. गार्बेज जें आसा तें 99% कमी जाल्लें आसा कारण आयलंड आसल्या कारणान ट्युरिस्ट येता आनी थंय कचरो करता. सो तें खंय तरी कमी जाल्लें आसा आनी असो पॉझिटीव फीडबॅक जो आसा तो दिवार आयलंडाच्या दोनूय पंचायती कडल्यान आनी आमच्या थंयच्या लोकां कडल्यान बरो फीडबॅक आमकां मेळिल्लो आसा. आसतना फाटल्या 2-2.5 वर्सांक म्हाका जो सगळ्या म्हज्या मेंबरांचो आमचे उपाध्यक्ष आसा आमचे बाकी सगळे मेंबर आसा CEO आसा AO आसा आनी अख्खो स्टाफ आसा हांचो जो सपोर्ट मेळ्ळो ताच्या खातीर आमी खूब कितें ह्या जिल्हा पंचायतीक आमी करपाक पावले. त्याच हातूंतल्यान आज तुमी पळयलां की जुंता हावस ही बिल्डींग आसा हाजी डिप्लिटेड कंडिशनान आसा. आमी खूब तेंप जालो आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्यांनी पंचायत मंत्र्याच्या फाटल्यान लागिल्ले की आमकां नवीन एक ऑफिस जाय आनी त्याच माध्यमांतल्यान आमी मुख्यमंत्र्यांक आनी पंचायत मिनिस्टरांचे आभार मानता कारण नवीन ऑफिस स्पेस जी आसा शिफ्टींग जें आसा हें फुडल्या 15 दिसां भितर आमी नव्या वास्तून आमी शिफ्ट करपाचें आसा. ताच्याच बरोबर मुख्यमंत्र्यांनी बजेटान अनावन्स केल्लें ताच्या खातीर सुद्दां जमीन जी आसा ती आयडेंटिफाय जाल्ली आसा. करसवाडा हांगा स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाची जमीन आशिल्ली आनी तातूंतलोच काही भाग जो आसा तो जिल्हा पंचायतीक ट्रान्सफर करचो ही रिक्वेस्ट आमी माननीय मुख्यमंत्र्यां कडेन केल्ली आनी आमची मिटींग जी आसा ती CS कडेन जाल्ली आसा आनी ह्या सगळ्या हातूंतल्यान हो प्रोसेस फुडें चलत आसा. अशा प्रकारची खुबशीं कामां जिल्हा पंचायतीच्या मार्फत हांव अध्यक्ष आसतना हांगा जालीं. एक मोटें काम जें हेच्या पयलीं केन्नाच जावना जिल्हा पंचायतीन तें म्हणल्यार डिस्ट्रिक्ट डेव्हलपमेंट प्लॅन DPDP डिस्ट्रिक्ट पंचायत डेव्हलपमेंट प्लॅन जो आसा तो आमी इम्प्लिमेंट केलो आनी त्या हातूंतल्यान प्रत्येक ग्रामपंचायती धरून सगळे सेल्फ हेल्प ग्रुप्स आनी थंयचे जे अंगणवाडीज सगळे स्कूल्स ह्या सगळ्यांचे रिप्रेझेंटेटिव्ह कडल्यान फीडबॅक घेवन आमी डिस्ट्रिक्ट पंचायत प्लॅन केलो आनी तो ऑलमोस्ट 70% आमी कवर केल्लो आसा. आनी अशा प्रकारची जी कामां आसा जिल्हा पंचायत म्हणून आमी फाटलीं खुबशीं वर्सां आमचे सरकार आनी मुख्यमंत्री पंचायत मिनिस्टरांच्या सपोर्टान आमकां खूब मदत जाल्ली आसा. ताका लागून तांचे सगळ्यांचे आभार मानता म्हाका हो चान्स दिल्या बद्दल. आनी आज जो आसा तो हांव म्हजो रेजिग्नेशन हांगा सबमीट करपाचो आसा. आमचे सगळे मेंबर्स हांगा उपस्थित आसा तांचे सगळ्यांचे खूब खूब आभार मानता आनी हें जें पद म्हाका पक्षान दिलें ताका हांवें न्याय केला अशें ताका हांवें जस्टीस केला अशें हांव मानता. धन्यवाद. तशी कामां भरपूर आसा. डेव्हलपमेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस. आज हांव अध्यक्ष आसा फाल्यां हांव अध्यक्ष नासतलो. फुडलो जो अध्यक्ष आसा ताका पुरेपूर म्हजो सपोर्ट आसतलो आनी नक्कीच जी उरल्या कामां ती फुडें बऱ्या हातून सगळ्या मेंबराच्या सपोर्टान कंप्लीट जातलें. आय डोंट नो एक्चुली हांव जेन्ना अध्यक्ष जाल्लो टू बी वेरी ऑनेस्ट म्हाका तशें कांय सांगूं नाशिल्लें की अमकोच टर्म आसतलो. बट अल्टिमेटली इट्स अ पार्टी डिसिजन. वी आर लॉयल सोल्जर्स ऑफ द पार्टी आनी म्हाका अशें दिसता की भारतीय जनता पार्टी इज पार्टी विथ डिफरन्स. कार्यकर्ते जे आसा ते सदांच पार्टेक आपल्या वयर मानतात आनी पार्टीचो निर्णय हो आमकां सदांच सर्वोपरी आसता आनी तो आमी मानपाक जाय.
एक वर्स उरला आता इलेक्शन तुमकां दिसता की चेंज जातलो? सी कशें आसा, एवरी सिच्युएशन हॅज अ सोल्युशन. नवीन जो अध्यक्ष आसतलो ताका खंय तरी म्हजो सपोर्ट सदांच आसतलो. फाटल्या 2.5 वर्सांचो म्हजो जो एक्सपिरियन्स आसा आनी हांगा आमचे सिनियर मेंबर्स आसात तांचे फाटले 3 टर्माचो सुद्दां एक्सपिरियन्स तांकां आसा. सो सगळ्या मेंबर्सांनी मेळून नवीन जो अध्यक्ष येतलो ताका बरो सपोर्ट आमी सगळे मेळून दितले आनी अशीच कामां हेजे फुडें कंटिन्यू जातली. तुम्ही म्हणले की मिटींग जाली आनी तेन्ना तुका रिजायन जावपाक ठरयलें म्हणून. सो न्यू अध्यक्ष डिसायड जाल्लो आसा? ना ते पार्टी ठरयतली. सगळ्या मेंबरांक कन्सल्ट करून ती पार्टी ठरयतली आनी पार्टीचें जें डिसिजन आसतलें तें आमकां मान्य आसतलें. आतां तुजो फुडलो सी आतां जिल्हा पंचायत सदस्य म्हणून हांव आसा आनी त्या तातूंतल्यान जें काम जिल्हा पंचायत सदस्य म्हणून हांव म्हज्या मतदारसंघान करतलो, लोकांचे जे रिक्वेस्ट आसतले ज्या तरेन आतां करतलो त्याच तरेन फुडें कंटिन्यू आसतलें. तुमचे ते एस्पेशली आमची ओल्ड कुमारजी कॉन्स्टिट्युएन्सी तुमकां तिकेट BJPक मेळपाक त्या खातीर तुमकां अध्यक्ष पद दिल्लें, ते सॅक्रिफायस केलें तर तुमकां तेच्या फुडें येता कितें? सी हांवें जशें म्हणलें, दीस इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस. जो पर्यंत तुमी लोकां कडेन लोकांक एप्रोचेबल आसता आनी जे लोकांक जाय आसता तें तुमी तुमचें करपाचें कर्तव्य आसता. आजुनूय इलेक्शनाक 2.5 वर्सां आसा, 2 वर्सां आसा. सो देर इज स्टील टायम. आय एम वीथ द पीपल. लेट्स सी, इट इज व्हेरी प्रीमेच्युअर टू कमेंट ऑन असेंब्ली इलेक्शन्स, म्हाका अशें दिसता. हाच्या टर्माक भरपूर कामां जाली आनी आतां जो दुसरो अध्यक्ष येतलो त्याच बरोबर तेंचोय सपोर्ट आसतलो आनी आमचोय आसतलो. आमी त्याच तरेन आमी कामां करून घेतली. ह्या 20 ते 25 ह्या टेन्युअराचे आमचे दुसरे उत्तर गोवा जिल्हा पंचायतीचे अध्यक्ष सिद्धेश नायक हे आपलो राजिनामो पत्रकार परिशद घेवन तेंच्यांनी घोशीत केलो आनी दिवपाचे आहा. ते सादारणसो तेंचो 2.5 वर्सांचो कारकिर्द आसली. ह्या 2.5 वर्सांच्या कारकिर्दीत आमकां आमचे कडेन जितलें शक्य जाता एज अ मेंबर म्हणून तितलें ताका पूर्ण सहकार्य आमी दिलें. आनी एक तेजे सांगपाचें म्हणल्यार एक तोखणाय करण्या सारकी दिसता की तेंच्यांनी आपली जी 2.5 वर्सां आहा ती सगळ्यांक बरोबर घेवन काम करपाची तेंची ती काम करपाची इच्छा आहा आनी वृत्ती आहा ती खूब तोखणाय करण्या सारकी आहा. आनी भरपूर काम तेंच्यांनी ह्या 2.5 वर्सांच्या कारकिर्दीन केलें. आमची कसलीच कामां खंयसरूच आडोवन दवरली ना आनी पक्षाच्या आदेशानुसार तेंच्यांनी केले. आनी जसो तांकां पक्षाचो आदेश येयलो हें करपाक जाय, रिजायन जावपाक जाय, तें मान्य केलें आनी हें मान्य करता आसतना खंयसरूच तेज्या हितून मनान खोट अशी उरली ना. त्या खातीर तेंचें खूब खूब अभिनंदनूय करपाक जाय. आनी ह्यान फुडें जशें तेंच्यांनी म्हटलें की फुडलो जो हो अध्यक्ष नवो खंयचो जालो जाल्यार आपलें पूर्ण सहकार्य, आपलो अनुभव तेज्या मदतीक आसतलो. हें तेजें खूब मोठेपण आसा आनी बरें आसा पोस्ट. फुडल्या हितूनसून उत्तर गोवा जिल्हा पंचायतीच्या हितूनसून माध्यमांसून बरीं कामां जातलीं हें नक्की आहा. तुमचें नांव? म्हाजें नांव शंकर जोडणकर, माये मतदारसंघ जिल्हा पंचायत.